तुमकां खबर आसतलें न्ही, कांय वर्सां पयलीं आमच्या गोंयान इश्कोलां 4 ते 5 वरां चलतालीं दिसाक. दिवाळेचें वेकेशन जें आशिल्लें तें जवळ जवळ 1 म्हयनो आसतालें आनी जें समर वेकेशन पयलीं तें 2 म्हयने चलतालें. आतां हें सगळें रेड्यूस करून दिवाळेचें वेकेशन 15 दीस केलें. समर वेकेशन म्हणटा म्हणटा जवळ जवळ 1च म्हयनो दवरलें. तो दीस पयस ना जेन्ना ही इश्कोलां म्हणटलीं की भुरग्यांक आतां वेकेशनच ना, वर्सभर येयात स्कुलान. कित्याक तर अंडर द नेम ऑफ न्यू एज्युकेशन पॉलिसीज, अंडर द नेम ऑफ क्वॉलिटी एज्युकेशन आनी अंडर द नेम ऑफ प्रोग्रेस. पूण प्रोग्रेस कसलो? प्रोग्रेस वो आमच्या भुरग्यांक स्ट्रेस दिवपाचो? प्रोग्रेस वो आमच्या भुरग्यांक अननेसेसरी फन एक्टिविटीज ह्या नांवान तांकां कॉम्पिटिशनाक कॉन्स्टंट कॉम्पिटिशनान दवरपाचो? वो प्रोग्रेस हय तर. जर तर वो प्रोग्रेस जाल्यार आजची भुरगीं रेस्टलेस कित्याक जातात? ती वाय आर दे हेडिंग टुवर्ड्स एरोगन्स? एन्झायटी त्या भुरग्यां भितर चड कित्याक वाडटा? जर वो प्रोग्रेस जाल्यार त्या भुरग्यांचें बरें जावंक जाय न्ही. जर आमी स्कूल शेड्यूल टायटन करतात इयर बाय इयर आफ्टर इयर आफ्टर इयर, 5 वरांची इश्कोलां आतां 6-6.5 वरां जायत आयलीं. वर्किंग अवर्स, डेली वर्किंग अवर्स. ताजे नंतर मागीर आफ्टर स्कूल म्हणून रेमेडियल टिचींग, नाजाल्यार ते रोबोटिक्स आसाच, नाजाल्यार आनी कसलोय क्लास. आनी बिफोर स्कूल म्हणून स्पोर्ट्स, हॉकी म्हणा, खो खो म्हणा, असले कितें कितें एक मॅचीस असतात. म्हणजे एकूण भुरगें हें दीसभरच इश्कोलान उरपाचें? म्हजो प्रश्न असो. जून ते मार्च हें भुरगें दीसभर इश्कोलान उरलें. त्या भुरग्यान सगळें केलें. एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज केल्यो, एकाडेमीक सगळें केलें. तांणी कॉम्पिटिशनांनी भाग घेतलो, स्पीच दिलें, हें केलें, सगळ्यो एग्जामीज आन्सर केल्यो, कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आन्सर केल्यो, सगळें केलें, सिन्सियरली केलें. आनी आतां पळय जो हो वेळ आसा न्ही, म्हणजे फायचो दीस एप्रिलाची 1 तारीख जी आसा पळय, ती एप्रिलाची 1 तारीख तो मे म्हयन्याचो लास्ट दीस मेरेन वो भुरग्यांचो टायम असो तुमकां दिसना? स्पेशली जी भुरगीं 5वी जाल्यात, 6वी जाल्यात, 7वी जाल्यात, तांकां तरी व्हरून फन एक्टिविटीच्या नांवान क्लासान अशी प्रिजनान घातिल्ल्या भशेन बसोवपाचो हो वेळ न्ही, अशें म्हाका एक पेरंट ह्या नात्यान दिसता. तुमकां कितें दिसता? एक 9वेक पावलां भुरगें, 10वेक पावलां, ताका जर बोर्ड एग्जाम आसा जाल्यार तो प्रश्न वेगळो. पूण जें भुरगें आतांच पळय फुडें सरता, जाची आतां प्रायमरी जाल्या, पयली ते 4थी जाली, 5वी तो भुरगो पास जालो, ताका व्हरून थंय बसोवपाचो हो वेळ न्ही. म्हजो एकच प्रश्न आसा. सपोज ही भुरगीं जर आतां खंय तरी सीशोर गेलीं, एखादे एक वेळेर गेलीं किंवा एखादे रिवराच्या धडेक गेलीं, फाल्यां सकाळीं जर ती उदकान पडलीं, तांकां पेंवपाक तरी कळपाक जाय न्ही. सो हो तो वेळ जेन्ना तांणी अश्यो स्किल्स डेव्हलपमेंट करपाचो, पेंवपाक शिकपाचें, जावं तांकां जर कितें इच्छा आसा, फॉर एग्जाम्पल कोणाक क्रिकेट खेळपाची इच्छा आसता किंवा बॅडमिंटन शिकपाची इच्छा आसता, चॅस ह्या सारके खेळ शिकपाची इच्छा आसता, हो तो वेळ. किंवा एखादे कडेन समर कॅम्प लागिल्ले आसता, थंय वचपाची भुरग्याक एखादी इच्छा आसता. कांयच न्ही जाल्यार आमच्या गोंयान आमकां हें आढळून येता की सगळीं भुरगीं कितें आपल्या बंगल्यान रावून 5 मिनटाच्या वाटेर इश्कोलान वचनात न्ही. स्पेशली इन नॉर्थ गोवा, कुजिरा ह्या एरियेन सगळींच इश्कोलां एकत्र आसात आनी जी भुरगीं पळय रावता न्ही, ती आपले गांव सोडून येवन शहरान रावल्यात. आपल्या गांवान जें घर आसा त्या घरा कडेन डिस्कनेक्ट जावन ती शहरान रावल्यात. फक्त गोंयकारांचीच ही परिस्थिती आसा अशी ना. जे भायले लोक आसात, गोंया भायले जे आमच्या गोंयान स्थायीक लोक आसात, फॉर एग्जाम्पल कर्नाटका, महाराष्ट्रा ह्या सारके स्टेटींतले जे लोक आसात, ते वर्सभर आपलो गांव सगळें घरदार सोडून आमच्या गोंयान रावतात. तांणी बॅक टू दियर रूट्स वचपाची गरज आसा. हो वेळ इश्कोलान बसपाचो न्ही एप्रील आनी मे, अशें तुमकां दिसना? कमेंट करून म्हाका कळोवचें.